आणि म्हणतात तू नाही का म्हणून आम्ही म्हणतात तू गेली गेली असतो आई सकाळी फुडें आमी 8:30 9 सुमार बोण घालेली आनी मकार येयलो एका मकारान सांगलें आयज नुस्तें येतलें म्हणून सांगलें सुंगटां लागल्या म्हणून जालें लोट म्हणून घालें आनी काडलें आनी हांवें काडलें आनी राव हेका मानयांक सांगलें सारकी 9 सुमार लोटया म्हणून मागीर 9 सुमार लोटले आनी धरली आमी सारके 9:30 अशें भोंवन येयले आमी आनी ओडटा ओडटा मागीर थोडीक पावता सगळ्याक उठटाले रे आमी भायर दोत्ता आसतानाच उठटालें सगळें आवड हांवें म्हणलें आयज येतलें म्हणून नुस्तें आमी सद्याक भरपूर नुस्तें येयलां सगळें मिक्स माता होडकी हे सुंगट आनी मागीर ओणक मोणक सगळें मिक्स आनी दुसरें नुस्तें कांय फक्त होडकी आनी सुंगटूच आनी हेर सगळें करवड 500 तो सगळें बोट म्हणजे आमी सकाळ एकल्या एकल्याचो एक टर्न आसता न्हू म्हणजे आयज म्हाजो आयज 5वो दीस 5वो टर्न आहलो म्हणून आयज हांवें धरलेली म्हाका पडलेलो पालो दिल्ली म्हाज्या हाडल्यान आतां हाले आनी कोण आसतली सगळे एक दीस रांपणे आहा सगळे टोटल एक दीस रांपणे आहा आमी एक दिसाच्या हाडल्यान 1 बाय 1 रोटेशन आसता सगळे आनी ते कंटिन्यू उत्ता म्हणजे सारखे मे जून लिगून उत्ता सारखे कंटिन्यू हय मानाय आयज आमकां 150 म्हणे लागतात मानाय रे आनी आसतात मानाय आतां हेंचानी कोण कोण येता आतां नुस्तें येता म्हणून येताच आनी मागीर आमकां त्रास जाता मागीर गिमान मातशें त्रास जाता मानाय येयना खंय कामाक बामाक वयता नुस्तें थोडें येता म्हणून येयना मागीर मानयांचें म्हणून कित्याक एक 800 1000 पूण सुटोंक जाय न्हू मानयांक नाजाल्यार ते 200-300 रुपयांक येद्दे व्हडले रांपणे उडोवपाचे काय म्हणल्यार रात दीस पिड्यार जाता तेजी मेवता तेका ते एक लाख न्हू लागते आता मे बी माझी 700 बॉक्सान जावंक जाय म्हाज्या म्हाजूच मे बी आता अजून भरून कॉमेस करूंक ना थोडे बुत्ता आख्या दर्याक आहा पळय बांडाकूय आहा सगळ्याक भरपाक 10 जातलें दिसता आमकां हिंगा ना आतां आमी कित्याक इस्लान तेच मार्केटाक घालता हय आनी हे सगळे मागीर ते येयल्या न्हू एजंट येयल्या न्हू ते मागीर भरून वतले ते एजंट सगळे हुंचे गांवचे पूण ते हिंगा गोंय बिजनस करता तेका आमी फोन मारून आपयता हय ते आतां खूंय फिश मिलाक वता आयस मारून वता ती आमकां खबर ना वता आसतले आयस मारून वता आसतले अनलोडिंग करता वता न्हू ते लोड करून आतां खूंय वता ती खबर ना म्हाजें फूल नांव पेद्रुबाज ओके या